नाव कितें? माझे नाव रत्नाकर गांवकर. रत्नाकर गांवकर. आणि तुम्ही हिंगा हे लायता पळय हे हाजेचें लायता पळय कितली वर्सां जाली? आता साधारण आमकां खबर आल्या 20 वर्स जाली तेजी पयलींच्यान चालू आसा. तर आता मागीर ही तुजी फेरी आहा पळय ती न्हू कितल्या टायमार कितले टायम पासून आसतली हिंगा? आता कितें जालां, आता पयलीं कशें आसलें, पयलीं सांजचे मीस दवरना आसले फादर. आता सांजची 4 मीस दवरतात. 4 मीस दवरले म्हणटरीर आता लेट जाता. पयलीं 4-5 म्हळ्यार सगळे वयताले. सगळे देंवताले सकाळी. आनी आता कितें जालां, 4 मीस दवरले म्हणटरीर मीस सुट्टा 5-5:30 जाता. मागीर सगळे लोक काबार 6-6:30 जाता. ऑलरेडी आमकां हे मोडून घेवन वयता म्हळ्यार साधारण हिंगा 8 तरी येता. तर हिंगा ही एक हे अफवा हे जालेली आहा की हिंगा कितें तरी आजनेरी जाता म्हणटा. तुमी 8 पासून आसता पळय तेन्ना तुमकां केन्ना जालें आजनेरी? 8 पर्यंत आमकां केन्ना जाल्ला. आनी अशें म्हणटा की आईच्या राती खंय रावपाक हांगा जायना. हय, म्हळ्यार आमी अजून रावले ना, म्हळ्यार आमचे जाले म्हणटरीर आमी घेवन वयता. पूण तुमकां केन्ना हे जावंक ना? कितें जावंक ना? आजनेरीचें कांय जावंक ना? ना कांय जावंक ना. पूण तुमी लेट कितले बेगीन रावला हिंगा? लेट कितले? आमचे आता सध्या सरासरी आता सध्या चालू असल्या प्रमाणे 8 लास्ट 9 म्हळ्यार कोण तरी आसतात. सगळे भरता म्हळ्यार टायम येता. गाडी ट्रॅफिक जाम पडटा, गाडी घालपाक मेळना चड टायम येता. तुम्ही गजाल ही आयकल्या की लेट रावप ना म्हणून? लेट रावप ना न्ही, ह्या हिंगा रातचे न्हिदपाक जायना अशें म्हणून आयकलां आमी. सत्य कितें तें आमकां म्हणजे न्हिदपाचें ना म्हणून हें कितें तरी आहा तें आयकलां. आयची राती न्हिदपाक जायना अशें कोण रावपाक जायना म्हणून सांगता लोक. तुमी भिता मागीर? आमी भिवपाचो प्रश्न ना, पूण अशें लोक म्हणटा. पूण आमी रावना न्हू, आमचें काम जालें आमी गेले. तुमचे फेरी जाली मागीर वयता जाली म्हणटा आमकां मागीर दुसरे कडेन वचपाचें आसता. पूण लोक बा रावला हिंगा तसो? लोक कोण रावला ना रावला तें सगळं आमकां खबर ना. बाब तुजें नांव कितें? म्हजें नांव लक्ष्मीकांत नायक. लक्ष्मीकांत बाब, आयची फेरी आहा तुमची फेस्ताच्या कायला कितल्यांक बेगीन काडटले मागीर तुमी? आमी सांजचे 6-6:30 म्हणटा. ना इतल्या बेगीन कित्याक? ना हांगा पयलीं पासून आमी आतां कांय न्हू म्हणल्यार म्हाका 30-40 वर्सां जालीं हांगा येता. पयलीं बापूय येतालो थोडे थोड्याची भट्टी बिट्टी लायता आमी सगळे हांगा. आतां पयलीं पासून हांव बापूय सांगतालो आमकां हांगा रातचें रावंक जायना. जशें अष्टमीची फेरी कशी आसता त्या टायम म्हणटालो हे फेस्तो म्हणटालो. हांवें फेस्तो म्हणून हांव तरी आसा बापायक विचारतालो आमचे अष्टमीची फेरी आमी रातचें रावना तर फेस्ताकूय अशें आसता का म्हणून विचारता. तो म्हणटालो हय हांगा म्हणटालो एकूच खासावली अशें आसा म्हणटालो ते रातचें रावना म्हणून सांगताले म्हणटालो. कितें कारण कितें सांगता? रावले जाल्यार कितें जातलें? ना कितें जातलें आतां तें आतां प्रत्यक्ष रावल्या नंतरूच कळटलें न्हू. म्हणजे तुम्ही केन्ना रावंक ना? ना आमी आजून पासून रावना. लेट म्हटल्यार 8-9 म्हटल्यार आमी सगळें सामान घेवन सगळे घरा कडेन वयता. पूण रातचे हिंगा रावपाक कोण ना? रावपाक कोणूच रावना हिंगा? आतां हेज्या कोण रावला ते म्हाका कांय आयडिया दितली ना, पूण आमी तरी आजून पासून रावना. तुमी फाटली 30 वर्सां येता? म्हाका 30-35 वर्सां जालीं हांव येता.